कितले फाटी हांव कामाक येता आसतना तूं हांगा बसून आसता त्या पळयलां, कितें जालां? म्हजेशी उलय न्हू? हांव म्हज्या न्हवऱ्याक रावतां, लोक पूय कितलो आसा कोपेलान, म्हजो न्हवरो आजुनूय येवंक ना, पूण येतलो तो, येतलो तो। तुज्याचे चिंतून अदीक पिशे जातले। हांव पिशे? तूं पिशे, सगळो लोक पिसो जाला। तूं पिशे न्हय, पूण तूं पिशा भाशेन एक्टिंग कोत्ता, तुका पळयल्यार कळटा तूं पिशे न्हय म्हूण। हांव पिशे, हांव पिशे, पिशे। तूं पिशे न्हू बाय, ही सगळी तुजी पिशेपणां सोडून दी आनी एक बरे जिवीत जियेर आनी ह्या समाजान दाखय आपूण एक बरी काळजीदार अस्तरी म्हूण। पिशे, हॅलो, कशें आसा तूं? हांव आसा बरें। कितें प्रोमीस केलें? हांव नको, खरेंच हांव नको प्रोमीस केलें। हांव जाणा, हांव सांगता तुका, PROMISE प्रोमीस। हांव जाणा आसलें तूं पिशे न्हय म्हूण, हांव बेश्टेच फोनार उलयतालें, म्हाका जाणा जावंक जाय आसलें तूं ही पिशेपणां कित्याक करता पळय तें। सगळें ही पिशेपणां तूं कित्याक करता सांग न्हू म्हाका, सांग। जरी तर तुजो न्हवरो आसलेलो जाल्यार आनी तेज्या न्हवऱ्यान तुका घात केलेलो जाल्यार तूं कितें करतली हाल्ली? जीव दितली हाल्ली? वो तेका फारान मारतली हाल्ली? हांव तुजें कांयच सजमोंक ना, जाल्यार तूं म्हाका सुटावे करून सांगशी? ह्या समाजाच्या लॉजेक लागून आनी ही म्हज्यान लॉज सोसूंक जायना देखून हांव ह्या पिशेपणाचें एक्टिंग कोत्तालें। ही म्हजी लॉज लिपोवपाक, हांव एका चेड्याच्या मोगान आसलें आनी आमच्या दोगांयचे काजार आसले, ह्याच कपेलान आमचे रेस्पेर आसले आनी असोच हांव हो दोळो विस्तीत घालून बसलेले ताची वाट पळयतालें। आनी आपशीच एक गाडी येवन, आपशीच एक गाडी येवन आमच्या गोंयांत जायतेच एक्सिडेंट जातात शी, सोसपाचे न्हय। बॅरोन, तूं एकलोच बसोन कोणा लागीं उलयता? घे बसून घे। ह्या पेपराचेर खबर आयल्या, गो बायलां गाडयेर खंय वेताली न्ही, ताचे टँकर मारून ती आखताक सोंपली। कितली वर्सां जाली हो आमचो शेरकार रस्त्या पासून सारके करिना, केदे व्हडले फोन पडल्यात, कोण सारके करता? सरकाराक आमच्या धाकटे धाकटे प्रोजेक्ट नाका, तांकां व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट जाय, ताका पयशे करपाक जाय। आनी आतां पळय, पणजे तो तिसरो पूल आयला, तो सारको मोडोंक पावला, केन्ना तातां करी तो सांगूंक जायना। आतां आयलां पॅन कार्ड आनी आधार कार्ड लिंक करूंक जाय म्हणून, पूण आमच्या सगळ्या लोकांनी व्हरोन दिलेले पॅन कार्ड आनी आधार कार्ड लिंक करून, पूण कोण बँकेन कामाक आसा ताणी लिंक करूंकच ना, आनी सरकार पयलीं आमचो गुन्यांव करता। ओ कारण कोण इनास, कशें आहात तुमी? आम्ही आसा बरी, यो बस नास। खूप दिसांनी तुका आमगेर येवनशे दिसले? खूप दिसांनी येता पळय तेका वालोर आसता, सदांच येता पळय तेका वालोर आसो ना। सारकें तुजें, हांव दादानी सांगून येयल्लो। दादाई आनी कोणा ये? वयल्या वाड्यार तो बुस्त्यार रावता पळय तांगेर, आयज 7 वरांचेर सगळीं जाणां येयात तुमी। हा बरें बरें, आनी आमची ऑफर पाय खंय आहा तर? अरे इनास, तू कसो आसा? आत्ता तुजो आम्ही उगडास कोत्ताले, दिसतूच तूं पावून चल्ले। म्हणटात न रे, मोग आसता तुय शीण आसना आनी काट्या विणे गुलाब आसना। सारके तुजे, सगळी काजाराची तयारी बी तुजी जाली म्हणून? तयारी जाता रे, पूण तू म्हज्या काजारात येवंक जाय। हा जरूर येतलो, पूण आयज सांगे बस्त्याचेर लादयना, येताय मुगो 7 वरांचेर आहा। बय, आमी सगळी येतली। बरें तर, तुमी सगळी ये आता। बऱ्यान, हांव येता। इरास, तुका चडान चड देव बरें करू। तूं काय करू, मूग आसू न्ही। सेनिता, हें एक सोबीत फूल। ह्या फुला भशेन तूं म्हज्या जिवितांत एक सोबीत फूल जावन भितर सरलें। आय एम रियली व्हेरी हॅप्पी। मायरन, मूग
म्हणटा तो जायते भाशेचो असता. थोडी गुपीत मोग करतात, थोडी वयल्या वयर मोग करतात, पूण आम्ही दोघांनी नीज मोग केला आणि आम्ही दोघांनी एकामेकाचं सांगात केन्नाच सांगचो नाही. सारखे तुझे, थोडे मनीस एका झाडाची फळां खावन त्याच झाडाचो अपमान करतात. आम्ही आमच्या जिवितान अशें केन्नाच घडोवंक दिवचे न्हय. वाऱ्यार उडटेली सगळी सुकणी उडपाची बंद जाय, दोर्यांतले उदक सुकोवन सगळे काबार जाय, पूण म्हजो मोग तुजे सवे केन्नाच उणो जावचो ना. हांव तुका सदांच खुशाल दवरतली. थँक्यू सैनिता, तुझ्या तोंडांतल्यान ही उतरां आयकून हांव जायतो खुशाल जालो. आनी थोडेच दीस उरले आमच्या काजराक, मागीर आमी दोगांय एकठांय आसतली. हय, हांव सदांच देवा लागीं मागतली आमच्या एकवटाचे पेसांव घालू. पळय, आमी उलयता उलयता कितलो टायम जालो, म्हाका आनी कितलो पयस घरा पावंक जाय. चल, हांव तुका घरा पावयता. ओके. कोण एमी? कशें आसा? आमी आसात बरी. वय सगळी काजाराची तयारी जाली, सगळ्यांनी तुमी आमगेर येवंक जाय. आमी सगळी बरी आसात. बरें तर, बरें तर. ओके, बाय. मोग आसुनी. रविना, तुका कोणाचो फोन आयल्लो आनी तूं कोणाशी उलयताले? म्हज्या इश्टिणीचो. जायत्या दिसांनी ताणें म्हाका फोन केला म्हजी खबर घेव. जावं तरी, तुजी तरी जायती जाणां खबर घेतात, पूण म्हजी तरी कोण खबर कोण घेता? तुजी आनी खबर कोण घेता? हांव घेता ती पुरो ना. एक आंटी सांबाळली जाल्यार ती तरी तुजी खबर घेतली आसली. म्हाका आनी आंटी जाय? आसताय मरे बरो कोमो कसो. आगो, आमचे चूड वाडोवन काजाराचे जाले आनी आतां म्हाका आंट्यो फोनार घालूंक जाय. मामी, बाय, तुका कितले फावटी सांगले घरान बेगीन भितर यो म्हणून, लेट करिनाकाय म्हणून. मामी, तू ते सगळे आदलेच घेऊन बसले. ती न्यू जनरेशन. बाय, सिवील झाले म्हणटस घरान बेगीन भितर सरोंक जाय, लेट बाय सरोंक जायना. ही जावन आसा आदल्याची म्हणणी. आगो, आताच्या भुरग्यांक सांगून काय फायदो ना. ओम ते कशार उतो. तुमच्या तेंपार तुम्ही ते म्हणटाले असते, पण आमच्या तेंपार आम्ही ते म्हणना. किती तुम्ही आदल्यांचे घेऊन बसल्यान? आदल्यांची एक म्हणणी असा, येतोलो संसार आणि कवतालो संसार. ती खबर सोड, आता आम्ही जेवूया. तुम्ही म्हणतल्या हा कोणाक सोदता काय म्हणून बायलेक सोदता. सकाळी ती म्हशी झगडी केल्या आणि घरांतली भाज सरोन गेल्या. राती हुई तिच्या सोपणान कोण येयलो म्हणून कोणना ना. न्हिदलेलो आसताना फोट मारलो आनी म्हाका सोमतो हाटयलो, सकाळ उडयलो. आनी हे हांवें सकाळी तिका विचारला म्हणून म्हजे दोन कांसुलाचे थापटा मारून गेल्या. हाय म्हणून ना, नाय म्हणून ना. मेली जाल्यार एकदम बरें जालें. देवचारा, जरी तो ती मेल्या जाल्यार तिचो वत्म स्वर्गार व्हरूंक दिना काय. इफेन्नान व्हरून उडय ताचो. आनी खोर उजो आहा पळय तिचोच दवर. सोमती तांदुरी गई भाजोनी. आतां हांव ती वचून बसतलो. अरे, हांगासर कितें करताय रे बसोन? आगो, आसाय गो तूं? अरे, म्हाका कितें जालां तर? आगो, तूं सकाळी म्हशी झगडी करून भायर सरोन गेलेले. हांवें तुका मानशे सोदले ना म्हणून पॉयंट सोदले, पूण म्हाका तूं खंयसरूच मेळूंक ना. पॉयंट कित्याक सोदूंक ना तर? पॉयंट कित्याक? हांव परसोंक बी गेलो जाल्यार. तूं मुगो सारक्या तोंडान मुगो चड सुबेज. राव राव, फोन येता म्हाका. हॅलो मम्मी. वय, कशी आसाय? हांव आसा गे बरें. वय, मातशें बाजारान येयलोले. हांव कितें म्हणटा, खूंय पावला हांव. हांव मुगे ही चेड्डी फेड्डी बँकीशी पावला. वय, आं बरें, हांव तुका घरा पावलें की कॉल करता. वय बरें, आं बरें. राव गो राव गो, खंयचे बँकीशी पावला म्हटलं तें? अरे ही रे ही रे, चड्डी फेड्डी बँक. आगो, ती चेड्डी फेड्डी बँक न्हू, एच डी एफ सी बँक. एच डी एफ सी
अरे हावे किते मुटला तोर तेते सी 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 हे मरे व्यत्ता तिंचोर मुजी घाण गोत्ता मुझे एका फ्रेंडाचे एनिव्हर्सरी काय ते काय आले तर कोणाकी ओकल नोरेक आम्ही विश करताना हॅपी वेडिंग एनिव्हर्सरी म्हणतात हे तुमच्यावर गेला नोरेक विश करता हॅपी वेडिंग एनिव्हर्सरी म्हणून हे भाषेत मरे व्यत्ता तिंचोर मरे म्हणजे लॉस करता लॉस करता हे राव राव माझा फोन वाजता रा फोन आणि कोणाचो तुझ्या कुमारीचो कितलो उगोत झालो मायरन अजूनही येऊकच ना सगळो लोक येऊन भीतर कपेलान बसला आमच्या रेस्पेरा कित्याक उगोत झालो काय मायरन तू शितीत जायना काय तो येतलो तो ट्रॅफिकान उरला असतलो बाय आता ट्रॅफिक जायतेच झाला आणि चोरोपाक खूप त्रास जाता तो येतलो बाय येतलो तो एक्सक्यूज मी तुम्ही मायरानाची वाट पळता न्हय वय बाबा तांचे घरच्यांनी म्हाका धाडला आणि तो आणि रेस्पेराक येचो ना म्हणून येवचो ना आणि कित्याक ती म्हाका खबर ना तांच्यांनी फकत रेकाद दी म्हणून सांगला कित्याक येचो ना हे भाशेन म्हाका म्हज्या काजाराच्या दिसा घडले हे सगळी लस म्हज्यान सोसूंक जायना जावं हांव हे पिशांचे एक्टिंग करतालें आणि सगळो लोक दुखी जाऊन माझ्या रेस्पेराच्या दिसा घरा गेलो हे सगळे म्हज्यान आणि सोसूंक जायना झाले म्हणून हांव हे करताले मनशाच्या जिवितान असल्यो जायत्यो भासाच्यो भोंवण्यो घडटात पूण आमी देवाचे शिणोंक पावना मायरना जाय जाल्यार तो तुजेशी येतलो ना मायरन म्हजेशीन परतून केन्नाच येवचो ना आणि तो आपली चूक मानून घेवचो ना येवचो ना सेनिता तशें म्हणू नाका म्हजे सवय कितें घडला तें सांगता तुका हांव रेस्पेराक येवन भायर सरलो अर्दे वाटेक पावन म्हज्या दुस्मानांनी म्हज्या कारीचेर कार मारून म्हाका सकला उडयलो हांव शितीतांतल्यान भायर पडलो एक म्हयनो जालो हांव हॉस्पिटलान आसलो हांव शितीदान येतकच तुका जाय तो सोदतालो आनी हांव तुजेच चित्तालो उपरांत म्हाका कोणें सांगलें की तूं पिशें जाला दवो इस्तीत घालून भोंवता म्हणून हें आयकना फुडें हांव तुका सोदीत धांवच आयलो हांव नीता म्हाका माफ कर कितें चिंतलाय हय हांवें चिंतला तुजेशीन काजार जावं आनी आमचो नवो घराबो घडून चल उठ आमी तुज्या मायबायशी वचून उलोवया आनी आमचो रेस्पेद परत करुया बाय जॉयसी देव बरें करून तुवें म्हज्या सुखान आनी म्हज्या दुखान वांटो घेतलो म्हणून देवान तुज्यार आशिर्वाद घालो खरेंच तुज्या उतरांनी मायरनाक म्हजेशीन देवान परतून धाडलो तुमचो दोघांचो फुडार बरो जावं हांव देवा लागीं सदांच मागतली तुका चडान चड देव बरें करूं बाय बाय ह्या संवसारांत तुमी जियेतले जाल्यार पयल्या देवाचेर भावात आसूंक जाय आनी भावाता वरवीं तुमच्या जिवितान जायती अजपां करूंक येता आयज तांच्या जिवितान कितें घडलां तें तुमी पळयलां अशें जायते कराबे कसून पडटा फकत वायट वसनांक लागून आयज काजार जाल्यार फाल्यां डिवोर्स अशें कित्याक घडटा काय हांव तुमच्या लागीं हात जोडून मागतां तुमी जोरी तर चुकल्या जाल्यार एकामेकाशी वक्सोळे मागा आनी एकवटान जियेया आनी परतून गोट पळया आमचो कसून पडलो तो गोटेर